सांगपाक म्हणजे मेन इम्पॉर्टंट कितें आतां पळय होळी चालू आसा सद्या आनी होळयेच्या निमतान ज्या गांवांनी सगळ्या होळी पेट्टा आनी तेच्या मागीर तुका लोक होळी पुरतात। सो आतां जो व्हिडिओ तुमी जो क्वेश्चन केला ते सांगप म्हणजे कितें जी होळी आतां जाता पळय ती घेवन भुरगे वयता कितें दुसऱ्या धर्माच्या लोकांक कितें म्हणटात दुसऱ्या धर्माक गाळी सोतात हे टोटली एक्चुअली रॉंग। आमकां तुमी कितें म्हणटात एक फकाणां जोक कितें देवाचें कितें म्हणून तुमी वयपाक जाय। तुमी दुसऱ्या धर्माक तुमी गाळयो अश्यो सोप हें रॉंग। आज आमच्या धर्माक म्हटल्यार आमी उगी रावचे ना। फाटल्यान अशे खुबशे इशू जाल्ले फाटल्या तेंपार सो हांवूच स्वता व्हिडिओ काडटलो। आयज हांव परत करता दुसऱ्या धर्माक लागून। धर्म हे कोणी केल्या आमी मनशान केल्या। आमचेय फ्रेंड आसात हांगा म्हापशान तुका क्रिश्चन आसा मुस्लीम आसा हिंदू आसा सगळे बरे फ्रेंड आहा आमचे गोंयचे गोंया भायले। हांव 10 वर्सां मस्कत आसलो म्हाजे बरे फ्रेंड अरब म्हाज्या गोंया येता म्हाज्या भुरग्यांच्या बर्थडेक आमचे बरे रिलेशन आहा। सो अशें न्हू की मुस्लीम जावं क्रिश्चन जाले जावं तुका धर्मा बद्दल हेटेड हे रॉंग मॅसेजी पावोवन लोक करता पळय ते रॉंग हे करूं नाका तुमी। हांव एकूच सांगपाक सोदतां सगळ्या लोकांक सगळे एक रावा बरे रावा। आमी हांगा कितें वर्र करपाचें ना एकामेका धर्मान कितें म्हणून जावं आनी जे तुजे कडेन कितें आसा जेची चर्च मस्जीद जावं देवूळ आमची आहा ते सगळ्यांक आमी सगळे सांबाळून ते पद्दतीन घेवन वयपाचें। आतां परत म्हाका सगळे लोक कमेंट घालतले हा प्रवीण फाटल्या दिसान तें जालें तेन्ना तूं खंय आसूं जालो बाबा तुमी सगळ्यांच्या पांया पडटा सगळ्यांक कमेंट तुमकां घालपाक आनी सगळ्यांक उलोवपाक तुमकां रायट आसा। सो तुमी सगळे लोक उलोवंक शकता की तुजी भावना कितें आसा तुजे फिलींग कितें आसा। आतां म्हाजे हितून हांव खंयच्या धर्माक म्हणिना म्हाका मनीस एनिमी आसा मनशांचे प्रॉब्लम आहा म्हाका ना म्हणिना पूण अशें न्हू की तुमी खंयच्या देवाक कितें म्हणप धर्माच्या जावं तुमी एक रिलिजनाक म्हणप जेचो तेचो आपलो रिलिजन सगळें तेका आपल्याक व्हडलो आसा। सो तें हांव म्हणूंक सोदता की अशें लोकांनी करचें न्हू कित्याक आयज एकटो करतलो फाल्यां दुसरो करतलो फाटल्या दिसा चर्चीचेर भगवा चडयलो हें रॉंग कित्याक करपाक जाय। घडले इतिहास घडलो हिस्ट्री खूब आसा पळोवंक गेल्यार पूण सगळेंच घेवन बसचे नाका आमी। सो खंय तर आमी करपाक जाय स्टार्ट ना म्हणिना पूण अशे पद्दतीन न्हू की अशें तुमी धर्माक जावं देवाक गाळी सोन हें रॉंग टोटली। जो नारो तांच्यांनी हे केलो की जे अपशब्द वापरले पळय तेचेर म्हणजे हे कितें आसता धर्मा बद्दल हे कित्याक अशें चल्लां जे कमेंट्स तांच्यांनी पास केलो हितून पॉलिटिकल लोकूय आसतात जे तुका भडकोवपी आसा थोड्यो संघटना आसात तुका त्यो संघटना तुका थोड्यो आसा तेंचे हेटेड म्हणजे मुस्लिमांच्या बद्दल जावं क्रिश्चनांच्या बद्दल अशें तुका तेंच्या घालप लोकांच्या तकलेन आसा। आनी जावं तुका हांव म्हणटा हिंदू धर्मानूच सत खरें घंटावतले आमच्या बोडगेश्वरी देवळा कडेन आमी आसा। सो हितून तुका मुस्लीम धर्मानूय आसा क्रिश्चनूय आसा हिंदूय आसा हांव म्हणना खंयच्या एका धर्माचे लोक बरे। हितून तुका तेंची मेंटेलिटी अशी आसा की पयशे घेवप जावं तुका मिनिस्टरा कडसून खंयचें करून घेवप कामां तुका अशें करून तुका करप हें आसता तुका। पूण मुसलमान धर्माक इतले जर अपशब्द दिवप म्हणजे कित पर्यंत ते लोकांच्या मनानूच इतले वायट भरप म्हणजे तेंचे म्हाका दिसता तेंचे फ्रेंड कोण मुस्लीम आसचे ना केन्ना जावं दुसरे धर्माचे क्रिश्चन तेंचे आसचे ना म्हणून तो मनीस असो करूं शकता। ना तुका आतां आमचेच फ्रेंड आसा तुका सांगलें न्हय म्हापसा म्हाजे कितलेशेच फ्रेंड आसा आमचे जे बरे फ्रेंड आमचे। आतां ईद म्हाज्या घरा ते आतां कितें धाडटले हांव वयता तांकां चवथीक ते आमगेर येतात आमी तांकां पार्सल दिता कनेक्शनां बरीं आसा आमची जावं तुका क्रिसमसा कडेन आमचे तुका म्हणजे एकामेकांक आमी रिगार्ड्स करप। आतां इस्टर जालो सो हितून खरें म्हणजे अशें म्हणजे एक आपुलकी आसपाक जाय आनी बरें रावंक अशें कांय व्हरचें ना आमी हे हिंदू मुस्लीम क्रिश्चन करून करतले कितें घेवन वयतलो कोण कितें अशें कांयच व्हरचें ना आमी। आयज म्हाजे सायडीचेर म्हाका लेबर हांव काम घेता गव्हर्मेंटाचें PWD कॉन्ट्रॅक्टर सांगप म्हणजे म्हाका लेबरांची गरज आसा। हांव थंय त्या मनशाक म्हणिना बाबा तूं कोण जातीचो रे तूं क्रिस्तांव रे तूं मुस्लीम रे तूं हिंदू रे म्हणिना म्हाका म्हणटा लेबर जाय म्हणटा तूं आमकां काम करून घेता। सो जर तशें मनशांक दिसता हिंदुत्व जावं आनी कितें दिसता जाल्यार हांव तेंचे कडेन पांया पडटा आनी मागता फाल्यां म्हाका एक गवणो जाय आनी 4 म्हाका लेबर जाय प्लीज म्हाका कॉन्टॅक्ट करात आनी म्हाका तुमी दिया गोंयकार जावं तुमचे कडेन कोण आसा जाल्यार बाबा आमची कामां सगळे आमी करूं शकना अशें ना सगळ्याक ताका लिमीट दवरूंक जाय ना म्हणिना जे भायरसून येयले परप्रांतीय तांकां आमी लिमिटेड दवरूंक जाय। हें काम कोणाचें गोवोरमेंटाचें काम आमचें न्हू हें गोवोरमेंटान करपाक जाय की बाबा ID जो एक आधार कार्ड आतां बांगलादेशचे लोक कितले आसा हांवें स्वता पळयला म्हापसा गांधी सर्कलाचे बांगलादेशचे लोक तुका हजारांनी आसा ते तुका बांगलादेशी लोक ते कलकत्ताचे न्हू ते सगळे लोक। हांव मस्कत हांवें पळयला जे पासपोर्ट करता तो डायरेक्ट थंयच्यान येताना लेबर कार्ड म्हणून आसता ते लेबर कार्ड घेवनूच येता बांगलादेशान डायरेक्ट ते। सो ते एक्चुअली करप आसा मेडिकल जालो म्हणटू जे गल्फान भायर लोक रावले तांकां खबर आसतलें जे मेडिकल जालें म्हणटू मागीर तुवें लेबर कार्ड जाता पूण हे लोक घेवनूच येता डायरेक्ट थंयसर लेबर कार्ड। कितें दिसता तुमकां हेजेर कितें एक्शन जावंक जाय? हेजेर एक्शन जावपाची सारकी गरज आसा म्हापश्यान गोंयान सगळ्याक तुका कंट्रोल जावपाची गरज आसा। कितले लोक खंय आसा हितून तुका कांय खबर ना आमकां खंयचे लोक कोण आसा आनी कोण भडकयता कोण नारा दिता कोण कितें करता अश्यो खूब गोश्टी घडटात।
सो ताका लागून कंट्रोल आसपाक जाय. बाबा गोंयांत म्हापश्यान कितलो लोक आसा, परप्रांतीय कितलो आसा, सगळो हेजेर तुका टार्गेट आसपाक जाय. नाजाल्यार फुडें कितेंय घडोवंक शकता. ताका मनशाक हांगा लेबर अशें आहा, थंय कुत्रे कशे लेबर म्हणटा हांव मनीस ते, पूण अशे लेबर तो म्हाका व्हरतलो मनीस कोण कोणाक. हांगा एकामेकाक खातले ते लास्टाक आनी वयल्यान लूट. 1000 रुपया, 1200 रुपया, 1500 रुपया, कामूय अर्दे करिना, 8 दिसा काम 15 दीस, जायना वस्तू ह्यो. आता हेजेर तुमी वयतले तूं कंप्लेन करपाक? ना हांव वचना, म्हाका सगळेंच म्हाज्या माथ्यार दिवंक ना न्हू. सगळे लोक तुका जोतात आनी आपलो धर्म आपूण सांबाळपाक जाय. जो मनीस आसा तो, आतां तूं क्वेश्चन करता की हांव करतलो, म्हाका म्हाजो धर्म व्हडलो आसा, हांव दुसऱ्या धर्माक रिस्पेक्ट. तुका लास्ट टायम तुमकां सांगला की हांव चर्चीकूय वचून मारता, मस्जिदीकूय मारता, देवळाकूय मारता हांव. सो हांव देवाक सगळ्या रिस्पेक्ट करता. दॅन स्टोरी. म्हणजे जे अपशब्द वापरले हे सारखे चुकीचे आसा अशें म्हणटा तुमी? आतां पळय, जे व्हिडिओचेर व्हायरल जाला आयकपाक येता, शब्द जालाच आसता, नाल्यार कोण एडिट केला आसतलें म्हणटा तूं ना न्हू. हे तुका लायफ जाला फेमस, हे मनशांनी करूंक जायना. हे रॉंग. तूं देवाची कितें बाबा तुमी होळी व्हरता पळय, तो तुवें फालतू उतरां न्हू. तर देवाचें कितें म्हणा तुमी. हांव त्या भुरग्यांक ब्लेम करिना. जो एक म्हणटा बाबा चुकून जाला तुमचे कडेन, हे कोणी करपाक ना. देवाचें तर देवाचेंच करया आमी थंयसर. हितून तुमी फालतू करता, देवाची नांवाची घाण करता पयल्यान तुमी हांगासर. होळी म्हणजे कितें मिनींग खबर ना तुमकां, ती फालतू उतरां उलोवन होळी पेटोवप बरें न्हू अशें.